तो एक जाता बापाक दिता तांकां ओपून कुरपेशेल्यांनी डयता आपलेच रक्कमास तांकां खावून आमचे थंय तो एक जाता Jesus soumya Sasnatat muktelia Matang sơi batu zubulan Serpon kertau namasan Zatu angsu ishnya जेजू क्रिस्त आमचो सुमी आमचो सडवणदार आमचो धनी आमचो रसनार आमचो पोसनार आमचो इश्ट आमचो मेस्त्री आमचो वैज उंड्या रुपार ह्या आल्तारेर पवित्र साक्रामेंता खाल तो सोंपता खरोच म्हजो जेजू म्हजो सुमी हांगासर हाजर आसा मस्तक आमचे बागव्या साश्टांग नामान ताका पाठव्या मोडू हरी एक दिंबी सर्गी आनी पाताळी पवित्र नाव गाजो सर्व काळी ते जेजूचे तकली आमची बागव्या मोगाचे न्हू आमची मागणी आमची ते सवा आमचे इरादे आमचे खंत दूख आमी हांगासर घेवन आयल्या गुर्तारुपी आमी आमची तकली बगयत आसतना मस्तक बगयत आसतना सगळे आमी ताच्या पांया तळे दवरया कितेंच फाटीं दवरचें नाका सगळे आमच्या सुम्याक दिवया आनी साश्टांग नमान ताजो करया जेजू मोगाळा Urpe Sagora
तुका सुम्या जेजू अर्गां तुका सुम्या आराधन तुका सुम्या जेजू अर्गां तुका सुम्या जेजू अर्गा तुका सुम्या जेजू अर्गां तुका सुम्या आराधन तुका सुम्या जेजू अर्गां तुका सुम्या होगलाप तुका सुम्या जेजू अर्गां तुका सुम्या वंदन तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या होगलाप तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या स्तुति तुका सुम्या जेजू स्तुति तुका सुम्या महिमा तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या स्तुति तुका सुम्या जेजू तुका सुम्या महिमा तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या वैभव तुझो सुम्या जेजू वैभव तुझो सुम्या जेजू हालेलुया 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 praise the lord praise the lord praise the lord ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೇ ವಂದನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಮಹಿಮೆ praise the lord praise the lord hallelujah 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 दयाकन बसात समय स्थानो मोगाचेनो क्रिस्तांव जाल्ले आमकां आमच्या सुम्याक आमच्या देवाक रूप रूप पळोवंक एक भाग फोव जाला उंड्या रुपार जेजू क्रिस्त हांगासर आल्तारार आसा असले भाग खंयच्या धर्मांत तुमकां पळोवंक मेळात आमच्या देवाक आमी आमच्या दोळ्यांनी पळोवचें आमच्या देवाक आमी आपडचें आमच्या देवाक देवाची रूस सागची खंयचोय धर्म असली शिकोवण शिकयना मोगाचे न्हू जेजू क्रिस्त खरोच ह्या आल्तारार ह्या पवित्र साक्रमेंताक हाजार आसा म्हणल्यार आमी पात्य येवया कसलीय आमची मागणी जावंक पुरो कश्ट अनवारां जावंक पुरो काळजांत भेंबिरान जावंक पुरो खावजण जावंक पुरो कंगाल आमचें मन जावंक पुरो चंचल आमचें काळीज जावंक पुरो कितेंय आसा जाल्यार मोगाचें न्हू आजच आमच्या सुम्याच्या पांयांतळी आमी दवरया कर्जमाच्या काळार कृपेच्या काळार आमी आसाव जेजूच्या पुनर्जीवनपणाक पास्क परबेक इस्टराक आमी तयाराय आमी कर नसाव हर एका दिसा एक मेट आज इल्लेशें फाल्यां इल्लेशें परवां इल्लेशें म्हणल्यार बरी सुम्याच्या लागसर येवया आनी आज सुमीच आमच्या लागसर आसा जिवो आमचो जेजू आमच्या मुखार आसा मोगाचें न्हू एक घडीभर तुमचे दोळे धांपात मौनपणी तुमच्या जिवितांत जाल्ल्या सर त्या आजापां पासत त्या अद्भुतां पासत देवान फावो केल्या सर आशिर्वादां पासत सम्याचो उपकार तुमी भावडात वेगवेगळ्या रितींनी जेजू क्रिस्त आमचो देव आमचो सडवणदार आमचो सुमी आमकां कृपेन भरता आशिर्वादांनी भरता बेसांवांनी भरता ताणें केल्लें बरेंपण आमी मेजूंक गेला जाल्यार आमचीं हातां बोटां पावनात मोगाचें न्हू संख्यांनी आंकड्यांनी मेजूंक ती जायनात सबार ताची बरीं कामां आमच्या जिवितांत आसात उगडासा काडूंक प्रयत्न मात्र करूंक जाता आमच्यान आम सर्वांची जबाब जावं कित्याक ताचो मोग सासनाक तकता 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 सर्वेस्पराक अर्गांदिया कित्याक तो बरो कित्याक ताचो मोग सासनाक तकता देवांच्या देवाक अर्गांदिया कित्याक ताचो मोग सासनाक तकता धन्याच्या धन्याक अर्गांदिया कित्याक ताचो मोग सासनाक तकता एकलोच तो सर्यां करता कित्याक ताचो मोग सासनाक तकता जाणवायेन ताणें मळब रचला कित्याक ताचो मोग सासनाक उदकाचेर ताणें पृथ्वी स्थापीत केल्या कित्याक ताचो मोग सासनाक तकता व्हड दिवे ताणें रचल्यात कित्याक ताचो मोग सासनाक तकता दीस चलोवंक सूर्यो रात चलोवंक चंद्र आनी नखेत्रां ताणें दिल्यांत कित्याक ताचो मोग सासनाक तकता बळवंत हातान आनी उबरलेल्या भावळ्यान ताणें आमकां सांबाळलांत कित्याक ताचो मोग सासनाक तकता
तांबड्या दर्यांच्या मदल्यान आमकां ताणें सांबाळला. कित्याक ताचो मोग ससनाक तकता. आपले परजेक अरण्यांतल्यान ताणें चलोवन वेळी. कित्याक ताचो मोग ससनाक. व्हड रायांचो ताणें संहार केलो. कित्याक ताचो मोग ससनाक. बलिश्ट रायांक ताणें जीवशी मारले. कित्याक ताचो मोग ससनाक तकता. कित्याक ताचो मोग ससनाक तकता. कित्याक ताचो मोग ससनाक तकता. सर मनशा कुळाक तो सांबाळता. कित्याक ताचो मोग ससनाक तकता. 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 मोगाचें आमच्या जिवितांत देवान केल्ल्या सर उपकारांक अर्घां दिवन ताची स्तुती आमी गावया. हांव होगळाप दितां जेजू म्हणलें गीत आमी समेस्तां उबी रावून आमचे ताळयो पेटोवन आमी गावया मोगाचें न्हू. हांव होगळाप दितां जेजू. Jesu, hoglap dita Jesu, hoglap dita Jesu, moja karzan. Hoglap dita Jesu, hoglap dita Jesu, hoglap dita Jesu karzan. Parat. Hoglap dita Jesu, hoglap dita Jesu, hoglap dita Jesu, moja karzan. Hoglap dita Jesu, hoglap dita Jesu, hoglap dita Jesu karzan. Argan dita. Argan dita Jesu, argan dita Jesu, argan dita Jesu, moja karzan. Argan dita Jesu, argan dita Jesu, argan dita Jesu karzan. Santos pauta. Ao Santos pauta Jesu, ao Santos pauta Jesu, ao Santos pauta Jesu, moja karzan. Ao Santos pauta Jesu, ao Santos pauta Jesu, ao Santos pauta Jesu karzan. Jai Jai म्हणटा. Jai Jai म्हणटा Jesu, ao Jai Jai म्हणटा Jesu, ao Jai Jai म्हणटा Jesu, moja karzan. Ao Jai Jai म्हणटा Jesu, ao Jai Jai म्हणटा Jesu, ao Jai Jai म्हणटा Jesu karzan. मोग करता. मोग करता Jesu, मोग करता Jesu, मोग करता Jesu, moja karzan. मोग करता Jesu, मोग करता Jesu, मोग करता Jesu karzan. Tuzo zala Jesu, tuzo zala Jesu, moja karzan. Tuzo zala Jesu, tuzo zala Jesu, tuzo zala Jesu karzan. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Mogaचें नांव बसात. आमच्या जेजूक आमी मेळोवंक आयल्या. हर एक आराधना वेळार देवाचें आराधन करचें म्हणल्यार एका रितीन आमचें सर्वस्व ताका दिवचें. आमची चिंतपां, आमची बोगणां, आमची मागणी, आमची तेसावां इरादे, आमचे खंत दूख, आमचें आस्त बदीक, आमचें सगळें सर्वस्व ताच्या पांयां तळी दवरचें. अशें आमी आमच्या सगळ्या मनांत, सगळ्या काळजांत, सगळ्या जिवितांत, सगळ्या सक्तेंत सम्यासो मात्र आमी मोग केल्ल्या बरी, आराधन केल्ल्या बरी जाता. नातला कितेंय आमी फाटी दवरला बरी जाता मोगाचें न्हू. त्या देखून एक घडीभर आमी दिंबेर पडया. समेस्त सम्याक आमी समर्पण करया.
एक घडी बरी दोळे दांपात जें कितें तुमकां सोम्याच्या पांयातळी दवरूंक आसा तसो उगडास करात. सगळें सोम्याक दियात. तुमचो हात मुखार अशें उसवून दवरात. एक संकेत सोम्या म्हजें म्हणलें कितेंच ना, सगळें तुजेंच. तुमची जबाब सोम्या हांव समर्पण दिता. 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 म्हजें मन म्हजें सोम्या हांव समर्पण दिता. म्हजें काळीज सोम्या हांव समर्पण दिता. म्हजें जिवीत सोम्या हांव तुका सर म्हजीं चिंतनां सोम्या हांव तुका सर म्हजीं भोगणां सोम्या हांव तुका समर्पण म्हजें कुटुंब सोम्या हांव तुका म्हजो पती म्हजी पतीण सोम्या हांव तुका म्हजीं भुरगीं बाळां सोम्या हांव तुका म्हज्या घरांतलीं ल्हानां आनी मालगडी सोम्या हांव तुका समर्पण म्हजो वावर सोम्या हांव तुका म्हजें शिकाप सोम्या हांव तुका म्हजें काम सोम्या हांव तुका म्हजें उलोवणें सोम्या हांव तुका समर्पण म्हजें सर्व कुटुंब सोम्या हांव तुका म्हजी सर संबंधिकां सोम्या हांव तुका म्हजी सैरीधरी इश्ट मंत्रां सोम्या हांव तुका समर्पण म्हज्या विरोध आसल्ल्यांक सोम्या हांव तुका समर्पण दिता. म्हज्या लागीं आसल्ल्यांक सोम्या हांव तुका समर्पण म्हजे तावन पयस आसल्ल्यांक सोम्या हांव तुका समर्पण दिता. हांवें केल्लीं पातकां सोम्या हांव तुका समर्पण दिता. हांवें दुखयल्ल्या मनशांक सोम्या हांव तुका समर्पण दिता. सर्वस्व सोम्या सोम्या हांव तुका समर्पण दिता. सगळ्यांच सोम्या सोम्या हांव तुका समर्पण दिता. म्हज्या फिरगजेक सोम्या हांव तुका समर्पण म्हज्या वाड्याक सोम्या हांव तुका समर्पण म्हज्या फिरगज विगाराक सोम्या हांव तुका समर्पण सर्व धार्मीक भावांक आनी भयणींक सोम्या हांव तुका समर्पण दिता. सगळ्या दियेसेजेक सोम्या हांव तुका समर्पण दिता. आमच्या बिस्पाक सोम्या हांव तुका समर्पण दिता. सगळ्यांच सोम्या सोम्या हांव तुका सर्वस्व सोम्या सोम्या हांव तुका समर्पण दिता. सर्वस्व सोम्या सोम्या हांव तुका समर्पण दिता. सोम्या हांव तुका समर्पण दिता. सोम्या हांव तुका समर्पण सोम्या हांव तुका समर्पण दिता. सोम्या हांव तुका समर्पण दिता. म्हजे भे आनी भिरांत सोम्या हांव तुका समर्पण दिता. कंगाल म्हजें काळीज सोम्या हांव तुका समर्पण चंचल म्हजें मन सोम्या हांव तुका समर्पण दिता. म्हजी मागणी आनी तेसावा सोम्या हांव तुका समर्पण दिता. सर्वस्व सोम्या सोम्या हांव तुका समर्पण सोम्या हांव तुका समर्पण दिता. सोम्या हांव तुका समर्पण म्हजी दुकां सोम्या सोम्या हांव तुका समर्पण म्हजें रडणें रुदान सोम्या सोम्या हांव तुका समर्पण दिता. सर्वस्व सोम्या सोम्या हांव तुका समर्पण दिता. सर्वस्व सोम्या सोम्या हांव तुका समर्पण म्हजी अस्कत काय सोम्या सोम्या हांव तुका म्हजी लज सोम्या सोम्या हांव तुका समर्पण दिता. सर्वस्व सोम्या सोम्या हांव तुका समर्पण दिता. म्हज्या उपरांत म्हणात सोम्या सर्वस्व तुका समर्पण दिता. सोम्या सर्व सगळो सांग तुका समर्पण दिता. म्हाका तूं स्विकार कर. म्हाका तूं स्वीकार कर. म्हजें जिवीत तूं स्विकार कर. म्हजें जिवीत तूं स्वीकार कर. म्हजें जिवीत तुका मानवाल्लें जावं. म्हजें जिवीत तुका मानवल्लें जावं. जेजू म्हज्या जेजू तुझ्या जेजू म्हाका तूं जाय. म्हाका तूं जाय. म्हाका तूं स्विकार कर. म्हाका तूं स्वीकार कर. म्हजें म्हणलें कितेंच ना सोम्या म्हजें म्हणलें कितेंच ना. सर्वस्व तुका दिता सोम्या सर्वस्व तुका दिता. म्हाका तूं स्विकार कर सोम्या म्हाका तूं स्वीकार कर. मानून तूं घे सोम्या म्हणून तूं घे सोम्या. सगळेंच तुका दिता सोम्या सगळेंच तुका दिता. म्हाका तूं स्विकार कर सोम्या म्हाका तूं स्वीकार. म्हाका तूं स्विकार कर सोम्या म्हाका तूं स्वीकार कर सोम्या. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ म्हणलें एक अपुर्बायेचें कांतार आमी गायत आसतना मोगाचें न्हू कुडीन काळजान सगळ्या सक्तेन सर्वस्वस आमच्या सोम्याच्या पांयतळी दवरया समर्पून ताका दिवया. हत्तीरा
आसात. मोगाचें आमच्या जिणयेचेर आमी एक नदर घालया. जेजू क्रिस्त आमकां मेळोवंक आयला. आमी कशें ताका मेळोवंक आयल्या, कशें आमकां आमी तयार करूंक आसा, कशी आमी आमच्या काळजाची मतीची निताळ्या आमी करूंक आसा. सुमी आमच्या काळजांत, आमच्या मनांत, आमच्या जिवितांत आपलें पिडार बांदून दी. एक नितळ सुवात, जोगतो जागो सम्यासो जावन दी. म्हणली आम्हा सर्वांची आशा, मागणें. सबारपोटी आमी आमचें क्रिस्ती जिवीत जियेत आसतना आळसायान म्हणल्यार बरी, कशीं जाता म्हणल्यार बरी आमी जियेत. हांव एक घडीभर तुमी चिंतून पळयात, त्या सर्व संदर्भांचो जेन्ना तुमी तुमच्या सुम्याक, आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताक कोणशार लोटला, बगलेन लोटला. आमची सुमर्जी, आमची सुखुशी, आमचो सुसंतोष आमी केल्या. क्रिस्तांव म्हणून आमकां उगडास गेला. मागणें रजरांतून आमी पयस सरल्या. भवार्थाची जिणी सदांची, सवायाची, आळसायाची जावन गेला. उगडासा काडा मोगाचें न्हू. आज जेजू क्रिस्त तुमकां पळयोवन आसा. तुमचे दोळे उक्तेत आसूं दी, दिश्ट उंड्याचेर कंसून आसूं दी. हांगासर नितळ धव्या ह्या उंड्यार सोबच्या सम्याक तुमी पळयात. नितिवंत जेजू, निरापराधी जेजू आमच्या खातीर खुर्सार तो मेलो. आमी आमच्या मरणाक आमी मरोवंक आसा मोगाचें न्हू. करेजमाचो काळ, प्राचिताचो काळ जाल्ल्यान आमच्या परण्या जिणयेक, कुसल्ल्या जिणयेक, पातकी जिणयेक, शेळेल्ल्या जिणयेक, बेळशेल्ल्या जिणयेक, थंड पडिल्ल्या जिणयेक आमी मरोवंक आसा. सुम्या खातीर आमी नवी जावंक आसात. आमच्या जिविताचें दुरुस्ती काम आमी करूंक आसा. भवार्थाचें बांदाप पडोवंक आयलां जावंक पुरो. भवार्थ अस्कत जाला जावंक पुरो. भवार्थ फकत आयताराच्या मिसाक सीमीत जाला जावंक पुरो, वा सांजाच्या मागण्याक मात्र सीमीत जाला जावंक पुरो. सुम्याक पळोवनूच रावा आनी ह्या सर्व संदर्भांचो तुमी उगडास काडा. जेजू तुमकां आशेता. जेजू तुमकां ताणेता. जशें जेजू त्या समार्याच्या स्त्रियेक आशेलो थंयसर मेळोवंक, तशें तोय आमकां आशेता, ताणेता. म्हजीं भुरगीं, म्हजी भाव, म्हजी भयणी, म्हजी इश्ट, म्हजे शीस म्हजे लागीं येवं दीत म्हूण तो आशेता मोगाचें न्हू. तर आमची तान कसली जावन आसा, आमची आशा कसली जावन आसा. आमचो सुदैव आमकां ताणेत आसतना, आशेत आसतना मोगाचें न्हू. आमी कोणाक कितें आशेता, ताणेता. आमी समयस तांची जबाब जावं. बोगो सोम्या पातका मोजी बोगोस सकड़ा. बोगो सोम्या पातका मोजी बोगोस. परत एक पुटी समेस्त. बोगो सोम्या पातका मोजी बोगोस. एकडी बरें दोळे धांप्यात.
आमच्या जिवितांत आमी भावार्थ जियोंक पाटी सरल्या सोम्या मागणे रजार म्हज्या जिवितांत सदांचे सवयाचे मात्र जाला क्रिस्तांव जावन जल्मल्ल्याक मात्र हांव आयताराच्या मिसाक येता सांजेची मागणी करता तोंडपाट मात्र ती म्हणटा पूण म्हजें मत म्हजी काळीज तुज्या तावन कितलेकी पयस आसा सोम्या आळसाय भोगता सोम्या भावार्थ जियेत आसतना तडबडी मागणी हांव करता मागल्ले मेळनातल्या वेळार दुबाव हांव करता देव आसा की ना म्हणलें सवाल म्हज्या मतींत म्हज्या काळजांत उदेता कित्याक हांवें मागा जाय हांवें मागलें मेळोंक ना म्हणलेली चिंतमा म्हज्या मतींत काळजांत आयलांत सोम्या म्हजो भावार्थ समाजांत हांवें जियेत आसतना म्हाका लज भोगता दाक्षिणे हांव दाखयता उक्त्यान म्हजो भावार्थ पासारूंक हांव फाटीं सरतां सोम्या म्हजो भावार्थ हांव हेरांक शिकयना थोडे फडें म्हज्याच भुरग्यां बळ्यांक म्हज्याच बायलेक म्हज्याच पतीक म्हज्याच कुटुंबाक तो भावार्थ शिकोवंक हांव फाटीं सरलां भावार्थ विशयांत उलोवंक हांव फाटीं सरलां क्रिस्तांव जिणी म्हणली अमूल्य जिणी जियोंक हांव फाटीं सरलां शिकयल्ली दोतोरन मतींत आसली ती शिकवण इगर्जमतीची सगळी शेलेला थंड जाला ती वापरना गरज ना म्हण बघता समय आसले संदर्भ म्हज्या जिवितांत आयल्यात देखून म्हाका बक्षीस सोम्या म्हाका बक्षीस सोम्या म्हाका नितळ जावंक आशा आसा खरी क्रिस्ती जिणी जिवंक म्हाका आशा आसा म्हाका जनो समेस्त म्हणया बोगो सोम्या भात कामोजी बोगोस बोगो सोम्या भात कामोजी बोगोस सोम्या जेजू क्रिस्ता हांवें हेरांक दुखयलां म्हज्या जिवितांत म्हजीच आशा म्हजीच मर्जी हांवें केला हांवें सांगलां बरींच म्हज्या बायलेन म्हज्या पतीन चला जाय भुरगीं म्हजें आयकनातल्या वेळार तांकां मारलां ताका गाळी दिल्यात येटलां तांकां शिराप हेरांक हांवें घालांत आस्त बदीक पयशां खातीर संबंद तुटयलात म्हज्याच आशा भावा लागीं भयणी लागीं म्हज्याच कुटुंबादारां लागीं आस्तीक लागून पयशांक लागून हांव उलयना बॉक्सूक हांव फाटीं सरलां कोणाक म्हणी वेता पूण त्या मनशाक हांव बॉक्सिना म्हणलो निर्धार निश्चय थोड्या फाटी हांवें केला बॉक्सूंक फाटीं सरलां राग मोसोर निंदा हागे म्हज्या काळजांत हांवें पोसून दवरलात काळीज म्हजें कुसलां मन म्हजें गलीज जालां नाका जालें चिंतपां हांवें आटयलांत मागणें करूंक फाटीं सरता पूण खबरो काडूंक वेळ सोदता सत गी फोटी म्हण कळनासतना हेरां विशयांत हांव उलयतां फट आसले हेरांक हांव सांगता कोणाची मर्याद काडूंक हांव कारण जालां हेरांक हांव गौरवान लेखिना मानून घेयना सोम्या मस्त जाणांक हांवें दुखयलां एक बरी देख दिवंक हांव फाटीं सरलां म्हज्यान की मालगडे आसल्यांक मान दिवंक ना म्हज्यान की ल्हान आसल्यांक देख दिवंक ना कोणाची गरज ना म्हणल्यार बरी हांवें वर्तन केलां हांवच सारकी हांवच समा हांव वस्कत न्हय हांवच भाग्यवंत म्हणल्या भशेन हांकारान हांव रावलां गर्व म्हज्या काळजांत आसा सोम्या म्हाका बक्षी
सोम्या म्हाका बक्षी बोगो सोम्या पातका मोजी बोगोस बोगो सोम्या पातका मोजी बोगोस. म्हजी वैयक्तीक जिणी सम्या कशी हांव जिवन आसा कालें गेल्यारय जाता कशेंय जिल्यार जाता म्हणल्यार बरी म्हजी आलोचन म्हजी चिंतपां हळशीक चिंतपां म्हज्या काळजांत मनांत बोगणां आसात. नाका जाल्लें पळयता नाका जाल्लें हांव उलयतां. ह्या म्हज्या जिबेर हांव हर एक आमिसा वेळार तुका सेवतां पूण त्याच जिबेर हांव नाका जाल्लें उलयतां. ह्या म्हज्या दोळ्यांनी आतां तुका हांव पळयन आसा पूण त्याच दोळ्यांनी नाका जाल्लें हळशीक हांवें पळयलां. म्हाका तुवें हात आनी पांय दिले हांवें हेरांक कुमोग करूंक हेरांच्या गरजेक पावूंक म्हजे हे हात आनी म्हजे पांय फाव जावंक नात. म्हाका एक काळीज दिले सम्या ह्या काळजांत फकत नाका जाल्लें हांवें पसून दवरलां जमो करून दवरलां पूण ह्या काळजांत हेरांत थंय हुस्को इल्लीशी खंत मोग मैपास भाव बांदावपण हें हांवें दवरूंक ना. एक बरी मत म्हाका तुवें दिलें बरी शिकवण समजणी गिन्यान बूद म्हाका तुवें दिलें पूण हर एका दिसा बरी विंचवण करूंक हांव फाटीं सरलां. वायट म्हणलें हांव विंचतां थोड्या फावटी पातकी म्हूण जाणां आसल्यार खुमसार जावंक फाटीं सरता. मागणें गरजेचें म्हूण कळीत आसल्यार मागणें करूंक हांव फाटीं सरतां. भलायकी म्हजी सांबाळूंक ना तुज्याच हातान नेटिल्ली ही कूड हांवें बऱ्या रितीन पोसूंक ना. कितेंय खाल्यार जाता वेचे हांवें फोंडाकच न्हे म्हणून हांवें चिंतलां. तुवें दिल्ली ही कूड सांबाळूंक हांव फाटीं सरलां सोम्या. अशें वेगवेगळ्या रितीन म्हजी वैयक्तीक जिणी हांवें पाड करून घेतल्या. म्हाका नितळ जावंक खुशी आसा देखून म्हाका बक्षी सोम्या म्हाका तूं बक्षी सोम्या. बोगो सोम्या पातका मोजी बोगोस बोगो सोम्या पातका मोजी बोगोस. पवित्र आत्म्याक आमच्या मदगांत आपोवया. पवित्र आत्म्याची सकत आमकां जाय. ह्या पवित्र काळार कृपेच्या काळार पवित्रपणी जियोंक बागेंतपणाची मेटां काडूंक नितळ जाल्लें काळीज नितळ केल्लें मन शुद्ध राखूंक शुद्ध दवरूंक पवित्र आत्म्याची देणी आनी सकत ह्या वक्ता आमी मागून घेवया. पावन आत्मा रे प्रिया पावन आत्मा रे म्हणलें गीत आमी समेस्त आमी गावया. सगळे आमी उबे रावया. Vara
ತೀರಿಸಬಾರ ನಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ಆತ್ಮದ ತೀರಿಸಬಾರ ನಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಪ್ರಿಯ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮच्या देण्याक ವಿಶೇಷ ರೀತಿ ನಮ್ಮ ಯಾವತ್ತ ಮಾಗ್ಯ ನಿಮ್ಮ ವರಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ನಮ್ಮಲ್ಲಿ वासिसिरी म्हणले गायत असताना एक खरी ख्रिस्ती जिणी जियोंक जाय अशी कृपा आणि आशीर्वादा मागून घेऊया ನಮ್ಮನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ ನಿಮ್ಮ ವರಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ವಾಸಿಸಿರಿ ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ವಾಸಿಸಿರಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಪ್ರಿಯ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. मग चनो समय समय दिमी मोडूया पवित्र आत्म्याक आम्ही आमच्या मदगात आपयला ताची कृपा ताची देणी ताची फळां आमकां फावो जाल्यांत एक बरें क्रिस्ती जिवीत नेटोवंक पवित्र आत्मो आमकां एक कुमकेद्वार एक आधार सोम्यानच आमकां बसयल्लो तो आमची दिश्ट आमच्या सुम्याचेरच कंसयल्ली आसूं मोगाच्या विशेष रितीन आमी मागोवंक आसा ह्या संदर्भार संवसारांत झुजां आरंभ जाल्लीं आसात राष्ट्रां विरोध उठल्यांत आमची कुटुंबाची आमची सैरीदरी आमची इश्ट आमची शेजारां आमची फिरगसघरां आमची वाड्याघरांची ती गल्फांत आसात
थंयसर काम करून ती आसात, आपले फुडार आपले भविश्या खातीर ती वावरून आसात, थंयसर ती कश्टून आसात. बेगीनच थंयसर आराम जाल्ले. हें झूज अखेर जावच्याक समाधान शांती परत त्या राष्ट्रांनी आसा जावच्याक ह्या वक्ता आमच्या सम्या लागीं आमी मागया. शांतीचो कुंवर इस्रायल, अमेरिका, इराण आणि सर गल्फ राष्ट्रांमध्ये सांगाताच रशिया आणि युक्रेन आणि हेर राष्ट्रां जीं झुजोन आसात तांचे मदें शांती हाडून येवं दी, ती आसा जावं दी, ताचें राज थंयसर स्थापीत जावं दी. मागीर आमचीं भुरगीं बाळां, आमची तरणाटीं ह्या वक्ता परिक्षा बरोवन आसात वा बरोवंक तयाराय ती करन आसात. आमच्या ह्या भुरग्यां बाळां पासत तरणाट्यां पासत आमी विशेश रितीन मागया. तांणी सगळें वर्सभर तयाराय केला आसता, लिसांव तांणी केला आसता. परिक्षेचो संदर्भ तांचे थंय कितेंच भिरांत आसची नाका. बऱ्या समजणेन शिकयिल्लें तांच्या मतींत तांणी दवरूंक सोंसणिकायेन पवित्रात्म्याच्या सक्तेन तांणी तांची परिक्षा बरोवंक आनी बरी फलितांश तांणी आपणोवंक तांचे पासत आमी मागया. मागीर आमच्या कुटुंबांत, आमच्या संबंधिका पैकी, आमच्या फिरगजेंत, आमच्या वाड्यांत पिडेस्त आसा जाल्यार तांच्या पासत हॉस्पिटलाच्या कटल्यार घरच्या कोणच्या कुडांत थंयसर पिडेन वळवळची आसात. कठीण तकली फडाफड, मायग्रेन, गांठी दूख, पेंकाड दूख, फाट दूख, कुडी भितरल्यान समस्यो, नांव येना तसली पिडा, दिसभर गुळयो सेवंक आसात तसले संदर्भ, मानसीक पिडा, टेन्शन, एंग्जायटी, भिरांत एका रितीची कावजण, जी कोण असल्या कश्टा नश्टांत सांपडलेलीं आसात तांच्या खातीर आमी मागया. जेजू आमचो दैवीक वैज जावन आसा, तांकां आपणून दी. ताची दैवीक वैजाची सकत तांच्या तळवेर तावन पांयां म्हणसर वळोवन दी. रक्ताच्या कणांनी तांच्या शिरांनी सोम्याची सकत आसूं दी. अशें तांचें थंय आसलें कुडीचें मतीचें उणेपण नपयस जावं दी. सोम्याची कुशी वयतर तांकां ती पिडा, ते कश्ट सोंसणिकायेन अनुभव करूंक जायची सकत तोच सोमी फावो करूं दी. बळादी खुरीस व्हावंक तांकां आदार दिवन दी म्हण मागया. सबारांनी आमकां मागणें करूंक सांगलां. सबार आमची मागणी आसात, थोडी आमकांच कळीत नात, उतरान गुंतोवंक ती कश्ट जातात. सोमी आज आमकां विचारता, तुमकां गूण जावंक आशा आसा गे? मिसा वेळार शुभ वर्तमानांत आमी आयकत हांव तिनच उतरां. तुमच्या जिवितांत तुमकां बरेंपण मेळोवंक आशा आसा गे? बरें जावंक तुमकां आशा आसा गे? म्हज्या लागीं येवंक आशा आसा गे? म्हजी वळख खरेपणी तुमकां जावंक आशा आसा गे? म्हूण विचारता मोगाशे न्हू. देखून आमचें एक मागणें जावं दी आज, सोम्या म्हाका तुज्या लागीं रावूंक, तुजें मात्र आराधन करूंक, तूं एकलोच सोमी म्हणलें पातयेवंक, मानून घेवंक, सत्मनूंक म्हाका तूं कृपा आनी आदार दी.
हांवें हाडली मागणी ह्या वखता तुज्या पांया तळी हांव दवरता. म्हाका आज गरज आसची आनी मुखार म्हाका उपकाराक पडची. सर म्हजे गरजो तुजे थंय तुज्या पांया तळी दवरता. म्हाका तें फावो कर सोम्या. एक घडीभर तुमच्या वैयक्तीक गरजां पसोत मागात. दोळे तुमचे दांपात. कोणें तुमकां मागोवंक सांगलां तर ह्या वखता ती मागणी उगडासा काडात. सोम्याचो आशिर्वाद घेवंक आमी आमकां साहिती करया. येद्या व्हडा सक्रामेंता. येदेवा विचित्र सक्रामेंता खाल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुज्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बोगी सारको. तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेते आनी रास करताय सासनाच्या ससना. Jezusowi अजब केल्या संतांनी उरक्या भोगता ज्यांचा ताच्या नावार पडटा थोडे पेडे बरे जाता दर्या सामकी तो फरमायता पांगल्या पांगल्या वेल्या पवता किते सन्या नाकोलिता गाना बोडा गुंजो दर्टा मगशनो सांतांतुच्या पांयांतळ मेंगसरायल्या तांच्या मरी फातम कमळ्या स्वरूप खारां खातीर अर्घां दिवंक फाटल्या दिसांनी आमी जें कितें मागलें
ताणें थंय आमकां सर्गी बापा तोंड जोड दिल्लें आसा एका ताचो उपकार आमी बाबोडया. एकल्याक रस्ते अवघडांतल्यान राखल्या खातीर अर्कां दिता. तशेंच आमकांय मेळ्ळ्या स्वरूप बरेपणा खातीर उपकारा खातीर अर्गां दिवन सांगता म्हणया. अर्गां तुका सुमया जेसू, अर्गां तुका सुमया जेसू, अर्गां तुका सुमया जेसू, अर्गां तुका सुमया जेसू. आमचो नमान संतांतून एक पाठोवन आमी सांगता म्हणया. म्हज्या काळ संतान तुका नमान, ए संत अंतोनी, हजार पोवटेन तुका नमान. तूं जावन साय वेसणार पलंगण देव कुरपेचे, जेजू आनी तुजे थंय तुज्या सेराफीक बापा सांप्रास कसो करतो आनी भोव आजापान सपूस जावन तूं भागी जावन आसाय. उगडास करी आजापांच्या संता आपल्या गरजान तुका उलो मारल्या कोणाकच कुमोक आनी बुसवण तुवें इन्कार करूंक नाय म्हूण उगडास कर. तूं कृपेन ग्रेस्त आनी जेजू बाळाचो मामाकाचो इश्ट जाल्ले निमती तिरपातीन देरकान घेवन आनी म्हजे मागणी निर्फळ जावचें ना म्हूण खंडेसना जावन तुजो आदार हांव सोदतां. हे संत अंतोनी आजापांच्या संता गरजेवंताच्या आदारा म्हाकाय तुजी कुमोक जाय. गरज म्हाका आसा ह्या उपकाराची. आमचे ते सवा आमची मागणी कितें आसात आतां आमी संत अंतोनी कडेन सांगया. तुवें तांचे ते सवा बरोवन दिल्लीं आसात तांचे पासून आमी मागया. एकल्याक परगांवाक वचूंक बेगीन फावो जावचे खातीर मागून आसा. एकल्याचे अमेरिकाची विजा रिन्युवल जावचे खातीर मागता. एकल्याचे जाग्याचे डॉक्युमेंट भायर पडले ते मेळोवंक मागून आसा. एकल्याक दिल्ले पयशे पाटी मेळोवंक आसा ते बेगीन मेळचे खातीर मागून आसात. एकल्याचे केस चडचे रावंक मागून आसा. एकल्याच्या घराचें काम बऱ्या तरेन जावंक मागून आसा. एकल्याचें घर बऱ्या मोलाक विकोवन वचूंक मागून आसा. ह्या तेसावा खातीर मागया. आनी आमचे वैयक्तीक तेसावा जर आमकां आमचे लागीं कोणें मागोवंक सांगना सुद्दां आसा आमी कडेन आमचे पासून आमी मागया. गल्फ राष्ट्रान जावन आसचें झूज बेगीन सामूंक शांती स्थापन जावचे खातीर मागया. ह्या सर गरजांनीत संतांतोनींतल्यान मजत मागून आमी सांगता म्हणया. देखून म्हज्या गरजेंत म्हाका बसय. इतले पातयेन हांवें मागचो उपकार म्हाका दी. हो उपकार म्हाका मेळटस तुज्या दुर्बोळ्यांच्या ग्रासाक. कांयपणी काणयेक दिता म्हूण तुका उतर दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी म्हाका आशिर्वाद दी. आमेन. ही वर्त्या संता संत अंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोर सुख अनवरां देव देवसारण सर तरेची वचेची पिडा पळय सुत्ता म्हूण उडास कर. तुज्या मारी पात पिडेस्तां बळयकी मेळटा. कुसुमळ दर्यो तोंड जातात. बंजवणीची संकली तुटून पडटात. थोंटे उठून चलतात. कुर्डे पळयतात. केपे आयकतात. मने उरयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हानवट विडे मागतात आनी मागले चड तांकां मेळटा. तुजे वरी आपाय गसन पयस जातात आनी आमच्या चड गरजांक तूं पावताय. सर पातेली तुजे रोड तुजी कुमोकरी मागता. इतल्या वडाचे मागता. ती सर आमकां जोड दिव. तुजी पदवी संवसारांत दाखय. आमीन. सांत अंतोनी आमा पासो तुवें नाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पावसूंच्या खातीर प्रार्थुया. सर्वेस्परा ससनाच्या देवा तुवें पादवाच्या बागेवंत अंतोनीक खऱ्या भावार तसो हुशार प्रसंगदार आनी गरजेच्या कांतांत आसल्याचो थीर आसरो करून दिलो. ताचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमीन.
जायगी तुका आजाबा आपले मरण सुख अनवारा देव सारता